प्रितीच्या भाव भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दिवं म्हणटा. आयज सोमवार आनी आमचें शिवर्तमान जावन आसा मातवाची 20वी चीट 20 ते 28 पर्यंत. आनी आयज कितें जाता, झेबेदाचे पूत आपल्या आवयक घेवन जेजू कडेन येतात आनी तांची आवय येता आनी जेजू कडेन म्हणटा, ह्या म्हज्या दोगां पुतांक एकल्याक तुज्या उजव्या हाताक आनी दुसऱ्याक धाव्या हाताक तुज्या राजान बसूंक लाय. आनी भाव भयणीनो, तुमी आमी सगळीं जाणो की जेजू ह्या संवसारांत सेवा करपाक गेल्लो, पूण हे दोगूय पूत जुआंव आनी जेम्स हे कितें करतात, आपल्या आवयक घेवन जेजू कडेन आपले पोजिसांव ओ ताका कितें मानाचें पोजिसांव जाय आसलें जेजूच्या राजान. आनी ते आजून पासून सजमावंक नासले की जेजूचें राज संवसाराचें राज न्हय नासलें, जेजू आडा आयल्लो ह्या संवसारांत आपलें स्वर्गीचें राज घडोवन हाडपाक. आनी स्वर्गीच्या राजान जेन्ना आमी ह्या संवसारांत आहा, आमी फकत सेवा करता, दुसऱ्यांची सेवा करता. आमी एके भाशेन जे संवसाराचे राज आहात तांचे भाशेन आमी ह्या संवसारांत फकत दुसरे आमी आमची कामां करतले आनी दुसऱ्यांक आमी कामांक लायतले अशें न्हय. आनी जेजू कितें म्हणटा, जेजू म्हणटा तुमच्या मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावचो. पुतन म्हणटा तुमच्या मदें कोण पयलो जावंक सोदता तो तुमचो गुलाम जावचो. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना आमी पयले सोंग सोदता जेजूच्या राजान, आमी जावंक जाय गुलाम. गुलाम कसले, दुसऱ्यांक सेवा करपाचे. कित्याक ह्या संवसारांत जो लोक वयर वयर वता, व्हडल्या पोजिशनान वता, ते दुसऱ्या लोकांक गुलाम आपले करतात, तांकां हे कामांक लायतात, ते कामांक लायतात आनी फकत आपल्या ऑफिसांनी बसून सगळ्यांक दुसऱ्यांक कामांक काम करपाक लायतात. पूण खरेंच जेजूच्या राजान जो लोक आसता तो काम करता, आपूणच काम करता, तो दुसऱ्यांक धांवपळ करपाची काम करना, तो फकत आपूण धांवपळ करता. आनी जेन्ना तो दुसऱ्यांची सेवा करता, खरेंच तो जेजूच्या राजान पयलो जाता. जेजूच्या राजान पयलो जावपाक आमी सेवा करूंक जाय, आमी धांवपळ करूंक जाय, आमी फकत बसून दुसऱ्या लोकांक काम दिवपाचें काम करूंक जायना. पूण ह्या संवसारांत दुसरेंच जाता. ह्या संवसारांत जेन्ना आमी वयर वचूंक सोदता, दुसऱ्यांक आमी गुलाम करून आमी फुडें जाता. आनी आयज जेजू कितें म्हणटा, अशेंच म्हणटा मनशाचो पूत हेराक आपल्या चाकराक लावूंक चाकरेक लावूंक येवंक ना, बगर हेरांची चाकरी करूंक आनी समस्तांची सोडवणी पासत आपलो जीव दिवंक आयला. आनी भाव भयणीनो, जेन्ना जेजू म्हणटा हांव समेस्तांची सोडवणी पासत तो संवसारांत हे आयला आनी दुसऱ्यांची चाकरी करूंक, दुसऱ्यांची सेवा करूंक तो येयला. आमीच आमच्या जेजू आमच्या सायबा भाशेन आमच्या सरोंडरा भाशेन आमी दुसऱ्यांची चाकरी करूंक जाय, आमी दुसऱ्यांची सेवा करूंक जाय. आनी जेन्ना आमी हें करता, खरेंच आमी जेजूच्या राजान वयर सोदता, आमी फुडें सोदता, आमी पयलीं जाता. आनी जेन्ना आमी सेवा करून चाकरी करून फुडें सोदता, खरेंच आमी जेजू सारकी जाता. कित्याक आमी आमचें पळयनासतना दुसऱ्यांचें पळयता, दुसऱ्या पासत मोग दिता आमी, आनी तेन्नाच की आमी जेजूच्या राजान खरेंच ताचे पाटलावदार जाता आनी आमी जेजू सारकी दुसऱ्यांक सेवा करून देवाचो मोग दिवंक पावता. आयज एके खेरीत भाशेन जेन्ना हें फेस्त आमी मानता जुआंचें आनी जेम्साचें जाकोबाचें, आयज आमी ह्या भावांनी जो प्रस्न विचारलो जेजू,
तो प्रश्न जेजून आमकां विचारपाक पावंक जाय जावपाचे ना म्हणून आमी दुसऱ्यांक सेवा करपाक पावया. आमी फकत जेजू आमकां कितें दितलो, जेजूच्या राजान आमी कितलीं वयर सोदतलीं तोय आमी चिंतूं नाका. आमी फकत तें वयर सरोंक जाय जाल्यार दुसऱ्यांची सेवा करून दुसऱ्यांक जेजूचो मोग दिवन आमी फुडें सरोया. आयज तुमकां तुमच्या फॅमिलीक एक बरो दीस आवड येता आनी परतून तुमचे कडेन उलोवपाक फाल्यां हांव हाजीर. तुमकां सगळ्यांक गॉड ब्लेस.